काल एक प्रुडंट मिडियाचेर न्यूज फ्लॅश जाली. आमचो मोपा हो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आसा, ह्या एअरपोर्टाचेर जो जुनो रस्तो आसा, जो रस्तो पयलीं शेमेच्या आडवणान वयतालो आनी तेच्या नंतर त्याच रस्त्यानसून आमकां एअरपोर्टाक एक्सेस आसलो. आयज एक गोवा डायरेक्टरेट ऑफ सिव्हिल एविएशन ऑर्डर काडलेली पळोवपाक मेळ्ळी प्रुडंट मिडियाच्या द्वारे. ती ऑर्डर अशें म्हणटा की हांगासर सिव्हिलियन्सांक एक लिमिटेड एक्सेस आसा. तो फक्त गव्हर्मेंट व्हेकल्सांक मेळटलो, तो एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक मेळटलो, एअरपोर्टाच्या स्टाफाक मेळटलो. इन इमर्जन्सी फक्त एखाद्या जर कोणाक पुलीस स्टेशनार वचपाचें पडलें, मोपा पुलीस स्टेशनाचेर जर वचचें पडलें जाल्यार तांकां तो एक्सेस उपलब्ध आसतलो. ना जाल्यार तो जनरल पब्लिकाक एक्सेस आसचो ना अशें ते नोटिसीचे द्वारे सादारण मॅसेज मेळटा. पण म्हाका कळना की खूब वर्सां पयलीं अशेंच जेन्ना हो रस्तो स्टार्ट केलो आनी हो रस्तो बंद करतले म्हणून जेन्ना डिक्लेअर केल्लें तेन्ना थंयसरले स्थानीक लोकांनी हेचेर आवाज उठयल्लो, आंदोलन केल्लें आनी तो आसा तसो रस्तो हो सिव्हिलियन्साक ओपन आसलो. म्हाका दिसता आज जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार नागझर आसात, वारखण आसात, मोपा आसात, शेमेच्या आडवान आसात किंवा हासापूर चांदेलच्या लोकांक ऑल द वे थंयच्यान धारगळी येवचें पडटलें. म्हणजे थंयसून सादारण एक 8-10 किलोमिटर आनी ज्या जंक्शन जें आसा धारगळ थंयच्यान मागीर तुका सादारण एक 7 किलोमिटर. म्हणजे केदो भुदंड हो. जर थंयसरले स्थानीक लोकांक जर समजा एअरपोर्टार वयचें पडलें, तांकां जर प्रवास करचो पडलो, थंयसरले टॅक्सी ओनर्स आसात, टॅक्सी वेवसाय करणारे लोक आसात, अनेक लोक थंयसरल्या जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर किंवा एअरपोर्टाच्या भायर जे आपलो वेवसाय करतात, अशा लोकांक ऑल द वे धारगळ येवन परतो हो 15-20 किलोमिटराच्या हेचेर म्हणजे जो रस्तो NH 66S हो स्मूथ ट्रॅफिक, फास्टस्ट ट्रॅफिक, विथआउट एनी कन्सेशन असो जो रस्तो केल्लो, ह्या उद्देशान जो रस्तो केल्लो असो हो ह्या उद्देशाक लागून स्थानीक लोकांचेर भुदंड कित्याक. आनी म्हाका दिसता की जर हेचेर खुलासो जालो ना आनी हो रस्तो जे म्हटलां की रिस्ट्रिक्टेड फक्त एंट्री आसतली, ही ना दवरता स्थानीक लोकांक ही पूर्ण तेचो एक्सेस दवरचो पडटलो. म्हाका दिसता परत ती वेळ आमचेर येवपाक जायना की आमी थंय स्थानीक लोक थंयसरले जमतले आनी परत एकदां आमचो आवाज वाडोवन आमी हाका विरोध करतले. हेचेर म्हाका दिसता की लोकांनी हेचेर लक्ष घालपाक जाय आनी त्वरीत ह्या संदर्भान आपले विचार म्हणपाक जाय. देव बरें करूं.